Isaias. बरो राजा चॅप्टर 32. प्रामाणिकपणान राज चलोवपी एक राजा येतलो आनी न्यायान मनसुबी करपी कुंवर येतले. तांतलो धर एकलो वारो सुट्टा तेन्ना आसरो जातलो. तुफान उपरासता तेन्ना शेरण जातलो. सुके जमनींतल्यान व्हांवत्या व्हाळां सारको, पाड जाल्ल्या गांवांत मजबूत खडपाचे सावळे सारको, पळेत तल्यांचे दोळे आनीक धांपलोले उच्चे नात. आयकोप्यांचे कान चीत दिवन आयकतले. उलवुल्यांचें मन विवेकून जाणवाय जोडटलें. गाजयांची जीब सुडसुडायेन स्पश्ट उलयतली. पिश्याक कोण आनीक मानादीक मनीस म्हणचो ना, आनी खोट्या मनशाक कोण सदोळ हाताचो म्हूण लेखचो ना. स्वार्थी आनी निस्वार्थी मनीस. कारण पिसो पिशेपणां उलयता, ताचें ध्यान मन खोटेपणाचेर आसा. आपल्या कोत्तुबांनी ताका देवधर्म ना. आपल्या उतरांनी तो सर्वेस्पराच्यो चुकी काडटा. भुकेल्ल्यांक तो उपाशींच दवरता आनी तानेल्ल्यांक कदींच पिवंक दिना. खोट्या मनशाचें सगळेंच वायट दुर्बळां वाटेन नीत आसा तेन्ना पर्यान गरिबांचो फोटींनी नास करूंक खोट्यो मांडण्यो तो येवजीत आसा. आनी लॉंच घेना जावंक आपलो हात पाटी काडटा. जो रगत विक्रांचे येवजणे कान दिच ना आनी वायट कोत्तुबांक तेंको दिना जावंक आपले दोळे धांपता, असलो मनीस उंच दोंगरार ठिकाण करून आसतलो. खडपार बांदलोल्या कोट्टांत ताका गावतलो आसरो. ताका जेवण खाण सदांच आसतलें आनी उदकूय कमी जावचें ना. जैतिवंत जुदेव लोक जेरुजाल्याक पोत्ततात. तुज्या दोळ्यांक फावो जातलें तेजवंत राजाचें दर्शन. लांब रुंद देस तांकां भोगूंक मेळटलो. तुज्या काळजाक आदल्या आकांताचो उगडास येतलो. मेजून घेवंक येतालो तो खंय आसा आतां? जोखून दोंड घेतालो तो खंय गेलो आतां? रत्नां मानकां मेजूंक भोंवतालो तो खंय पावलो तर? त्या गोरवी उर्मोट लोकांक कोणूच समजना तसली भास उलोवपी लोकांक, जोंगली आनी निरर्थ भाशेच्या लोकांक तूं आनीक पळयोवचोच न्हय. दोळे घाल सियोनाचेर, आमच्या उत्सवांच्या शारांचेर. रावपाक सुरक्षीत घर उबारून व्हरपाचो न्हय तसलो तोंबू, जाच्यो खुंट्यो कदींच ओडून काडूंक जायनात, जाचीं दोरां कदींच तुटोन वेचिनात तसलो तोंबू. अशें तुज्या दोळ्या मुखार उबें आसतलें जेरुजालेम. थंय सर्वेस्पर आमकां आपलें तेज दाखयता. व्हडल्यो नदी आनी भोव रुंद खारिजो आसुनूय तांचे दुस्मान पाटमाऱ्यो फिरच्यो नात. खंयच्याच तेजवंत तारवाक तांचेर चलूंक मेळचें ना. सर्वेस्पर आमचो समूर्त दिनार, सर्वेस्पर आमचो राजा आनी आमचो तारोक. तुमचीं दोरां दिल जावन गेल्यांत. तांच्यान शिडकाट्टी घोट धरूंक जायना, बावटोय उबारूंक जायना. देखून खूब लुटीचो माल वांटचो आसा. थोंटीं लांगडी पर्यान लुटूंक लागतात. थंयसर रावपी कोणूच आपूण बरो ना म्हूण सांगचो ना. थंयसर रावपी लोकांक आपल्या गुन्यांवांचें भोगसणें मेळटलें. देवाचें उतर हें.